मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो तुमका समेस्तांक कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत तसेच सर्व कर्मेलीत फ्रादींचे नावे मोगाचो प्रणाम. आज ऑगस्टाची 14वी तारीख 19व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज ही गजमता मॅक्सिमिलियन कॉल्बे एका रक्ता साक्षीचे स्मरण करता. एक भोव अपूर्वयाची जिणी दुसऱ्यां खातीर आपणाचो सजीव दिल्ली जिणी जावन आसा. कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत एका व्यक्ती खातीर आपणाचो जीव सॅक्रिफायस करन ताचो जीव वांसयता. आनी विशेशता कितें म्हळ्यार ह्या महान संताच्या ताका सांत म्हूण पासारतना हो व्यक्ती थंयसर हजर आसलो. एक जिवीत आपणा खातीर जियोवचें न्ही बगार हेरां खातीर जियोवचें म्हणून हो संत आपल्या जिविता मुखांतर आमकां शिकयता. तशेंच मोगाच्या भावा आनी भयणीनो देवाचें उतर आयकुवचे खातीर आनी त्या उतराचेर नियाळ करचे खातीर त्रिएक देवाक आमी नमन करुया. सांगात म्हणया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जोशवा पुस्तकांतले वाचप अध्याय 3 वोड 17 पर्यंत. सर्वेस्परान जोशवाक म्हळें, आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो आनी ह्या वरवीं जशें हांव मोइसेस सवें आसलो तशें तुजेय सवें आसा म्हणून सक्कड वळखून घेतले. सोल्याची पेट वोवयतल्या ह्या जाखांक तुवें अशें सांगूंक जाय, तुमी जोर्दानाचे तडीक पावतस तुमी जोर्दानांतच रावूंक जाय. देखून जोशवान इस्रायलितांक सांगलें, लागीं सरा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची उतरां आयका. आनी जोशवान म्हळें, जिवंत देव तुमचे मोदें आसा म्हूण तुमी ह्या वरवीं समजतल्यात. सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट तुमचे फुडें जोर्दानांत वेतली. सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट वोवयतल्या ह्या जाकांची पावलां जोर्दानाच्या उदकांत दवरतस वयर तावन वळोन येतलें तें उदक बंद जातलें आनी एकच रास जावन उबें रावतलें. जोर्दान उतरचे खातीर लोकान आपले तंब काडले. तेन्ना सोल्याची पेट वोवयतले ह्या जाक लोकां मुखल्यान गेले. सोल्याची पेट वोवयतल्या ह्या जाकांनी जोर्दानाचे तडीक पावून आपले पांय उदकाक लायतच लुण्याच्या सगळ्या काळार जोर्दान न्हंय सगळ्या तडी वयल्यान उमथता. वयर थावन वळोन येतलें उदक बंद जालें आनी एक विस्तार सुवातेचेर झरेतानाच्या कुशीक आसलेल्या आदाम शारा लागीं रास जावन रावलें. आनी आराबाच्या मिठाच्या दर्याक सकला वळोन वेतलें उदक पुर्तें सुकलें. लोक जेरिको मुखार जोर्दान न्हंयत उतरून गेलो. सगळी इस्रायल परसा सुके धरणी वयल्यान उतरून येतना सर्वेस्पराची सोल्याची पेट वोवयतले ह्या जाक सगळें राष्ट्र उतरून वचे पर्यंत जोर्दाना मदले सुके धरणीर हालनासतना उबे रावले. देवाचें उतर, देवाचो व्हड उपकार. क्रिस्ततय मोगाच्या भावा आनी भयणी, जोशवा इस्रायलाचो फुडारी जावन नेमक जाता. मोयचे उपरांत इस्रायल लोकांक वाट दाखोवचें सुखान तो आपल्या हातांत घेता. पूण कितें मनशा सैमान म्हणलें बरी, इस्रायल परसा जोशवाचें मुखेल पळोवन ताची छाती समजून घेवंक चुकतात. थोड्यांच्या मतींत इल्लो दुबाव आसलो जावंक पुरो. मोयचे देवान विंचलेलो फुडारी आमकां इजिप्तांत थावन येदोळ म्हणसर ताणें आपोवन हाडलां.
मोइजे आनी आरोनाक भगवंत गाबाक इस्रायलाक प्रवेश करूंक साध्य जावंक ना. कारण आमकां कळीत आसा जें कितें जालें तें. मिदिनाच्या पात्राचेर 2 पटी ताणें बेतकाठी मारली आनी देवान ताका शिक्षा लायिल्ली आनी त्या खातीर ताका वचोंक जावंक ना. आनी थंयसर तो रावता, तो चरता, मरता, ताका माती करतात आनी जोशुआ लोकांचें फुडारपण घेता आनी तांकां आपोवन व्हरता. आनी हांवें दोळ्यो सांगलेले प्रमाणें लोक इल्लो खाव जेतालो, इल्लो दुबावी जावन आशिल्लो आनी तांकां देवान एक खुणाकन दाखयचें पडलें. आनी आयच्या दिसा हें एक अजाप जोशुआ मुखांतर जावचें थंयसर आसा. जशें इस्रायल परसा मोइजेच्या मुखेलपणार थंड्या दोर्यांतल्यान पांय भिजनासतना उतरून इजिप्ताच्या फराव्याच्या ताच्या सैन्याच्या हातांतल्यान बाचावी जाले की तशेंच आज जोर्दान न्हंयच्या तडेर ते पावले. विशाल न्हंय, व्हडली न्हंय, सगळ्या इस्रायल गांवाक इजिप्ताक उदक दिवची न्हंय. आनी ह्या न्हंयच्या तडेर पावता आसतना एक दर्याबरी तांकां पळोवंक मेळ्ळें. विस्तार न्हंय आनी भौशा पावसिल्लो खाड. कित्याक थंयसर आमी आयकलें लुवण्याच्या काळार उदक भरून आसता. पावसुल्लो काल उतरलो जावंक पुरो आमी भौशा कितें म्हणटात पावसांत सुकी जावन कळक्याच्या मदें येवचो तो काळ जावंक आसतलो. आनी ह्या बेड्यांच्या मदें काळ येता, उदक भरून आसता आनी लोकांक चिंतूंक लागलो कशें उतरचें. मोइजे आसलेलो बेतकाठी उपारतो आनी आमकां दर्याचेर मारतो आनी आमकां वाट जाती. जोशुआक ती शाती आसा गी? जोशुआक तें साध्य आसा गी? आमी आतां कशें उतरचें? आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव जोशुआ म्हणटा, आयक, तुका हांवें फुडारी म्हूण विंचला, लोकांनी न्ही. तूं म्हजो. आनी जशें हांव मोइजे सांगत आशिल्लो, मोइजेक हांवें वाट दाखयली, मोइजे सांगता हांव समखलो, मोइजेक घटाय, त्राण, बोळ, सकत, जानवाय, बुदवंतकाय सगळें दिलें. तें सगळें हांवी तुका दितां. आनी पयलीं खुणां जावन पयलें अजाप जावन वच आनी इस्रायल लोकांक सांग तयार रावा. जोर्दान न्हंयक न्हंय उतरूंक तयार रावा आनी मुखार तंबू आशिल्ले ते मुखार वचा. चल्ल्याची पेट वयता ते मुखार सरा आनी तांचो पांय उदका लागले तक्षण जोर्दान न्हंय वांटे जातली आनी थंयसर सुवात, सुकी सुवात तुमचे खातीर स्थापीत जातली आनी त्या सुक्या सुवातेचेर तुमी चलोन वचा. आनी हें अजाप तुवें सांगले वरवीं जाता म्हणून लोकांक कळीत जावं. आनी ते गेले, ताणें सांगले प्रमाणें जालें. सगळो लोक उतर येता म्हणसर थंयसर सुकी भुमी आशिल्ली आनी ते गेल्या उपरांत परत्यान जोर्दान न्हंय एक जाली. जशें तांबडो दर्यो एक जालो तशेंच हांगाय घडलें. आनी मोइजे उपरांत जोशुआ तांचो फुडारी म्हूण लोकांन मानून गेलें. मोगाच्या भाव भयणो, एक उत्तम शिकोण आमकां मेळटा. आमकां फुडारी आसात, आमकां मुखेली आसात आनी ते आमची वाट व्हरतात. जावं पुरो तो धर्मीक, जावं पुरो तो लायीक, जावं पुरो तो राजकीय फुडारी. पूण कोणाचेर देवाचो हात आसा तो देवान मागलेलो, विंचलेलो, नेमलेलो जावन आसा आनी ताका देव सदांच राखता. आमी भिवची गरज ना, आमी भिवची गरज ना. पूण त्या व्यक्तीक तें सोडूंक कित्याक ताणें देवाचेर पातयेवंक जाय. देवाच्या आदाराचेर, देवाच्या सक्तीचेर ताणें पातयेवंक जाय. आनी जर ती जबाबदारी ताचे लागीं आसा, मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तो केदींकच सोडून घालिना.
म्हजे उपरांत कितें म्हणून आमी चिंतचें नाका, कित्याक म्हजे उपरांत दुसरो देवच आमकां एक फुडारी उपजयतलो. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी कर्गतांव नर्गतांव भियेतांव. कोणा एकल्या बऱ्या मनशाक व्यक्तीक ट्रान्सफर जालें, दुसऱ्या गांवाक गेलो, आमकां बेसूर जाता. नवो आयिल्लो कसो कोण ना, आमकां बरें करून पळयता की ना गी, आमची दुकां सुखां सूख आयकता की ना गी, आमकां जाय आसले संस्कार पुरा मेळटात की नात गी, आमचीं कामां जातात की नात गी. मोगाचेनो, मागचे आमी काल्याक देव एका व्यक्तीक विंसून आमचो फुडारी करूं दी म्हणून. जर देवान विंचलेलो व्यक्ती तो न्ही जाल्यार तो आमकां गण्य करचो ना, आमच्यो गरजो समजून घेवचो ना, आमकां कितें जाय ताका तें कळचें ना. पूण कोणाक देवान विंचला तसलो व्यक्ती आमकां मेळ्ळो, आमकां कितेंच उणेंपण जावचें ना. मोइशेच्या काळार कशें इस्रायल परजेक पुरा मेळ्ळें तें सगळें जोशुआच्या काळार मेळ्ळें, कित्याक जोशुआ सांगता देव आसलेलो. जर आमकां मेळना जाल्यार आमी चिंतूंक जाय, आमचें मागणें पावलां गी ना गी. आमकां एक बरो फुडारी मेळों दी म्हणून आमी मागचें तें नीज मागणें गी वा इल्लें पोखोळपणाचें मागणें गी म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. कित्याक जायते फावटी आमची मागणी पोखोळ आसतात, तातूंत सार आसना. आमी मागता पूण तें मागणें देवाक मानता तसलें जावचें अप्रूप, कित्याक आमचो भावार्थ तितलो गूंड आसना, तो विशाल उथळ आसता. इस्रायल लोकांक तशेंच जालें, पूण देवान आपणाच्या हातीन शुकान घेतलें तें सोडून दिवना. एक याजक जावन दी, एक राजकीय फुडारी जावन दी, एक धार्मीक जावन दी, एक सामाजीक व्यक्ती जावन दी. मोगाच्या भाव भयणो, तो व्यक्ती देवान मागलेलो मनीस जावन दी म्हूण मागया. सगळीं आमकां वेळा काळा प्रमाणें मेळटलें. देवान मागलेलो व्यक्ती मेळ्ळ्यार पुरो. हेंच जावन दी आमचें मागणें, हेंच जावन दी आमची आशा. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरली, जेन्ना जाकोबाची भुरगीं परक्या लोकां मदलीं सुटून आयलीं, तेन्ना जुदाचो प्रांत जावंक पावलो देवाचें मंदीर आनी इस्रायल परजा जाली ताचें राज. सर्वेस्पराक जय जय. हें पळोवन दर्यो पळून गेलो, योर्दान न्हंय पाटी परतली, पर्वत बोकऱ्यां बरी, गुडे दोंगर शेळयां बरी उडोवंक नासूंक लागले. सर्वेस्पराक जय जय. ये सागोरा, कितें जालें? कित्याक तूं पळोवन धांवलय? आनी तूं योर्दाना, कित्याक तूं पाटी परतली? पर्वतानो बोकऱ्यां बरी, गुड्या दोंगरानो शेळयां बरी तुमी उडोवन नासल्यात न्हय? सर्वेस्पराक जय जय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता.
तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव.
तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज मॅक्सिमिलियन कॉल्बे हाचो फेस्तसो दीस आनी तो जावन आसा प्रिझन मिनिस्ट्री इंडियाचो पात्रोन. सगळे भारतांत जैलांत आसच्या कैदीची एक सेवा क्रिस्तांवांक करना आसात, हाका प्रिझन मिनिस्ट्री म्हणटात. आनी आमी मंगळुरांत ही सेवा कर्मिनीत याजकांच्या मुखेलपणाखाल फाटल्या 20 आनी 6 वर्सां जावन चलता. जैलाक भेट दिवचें, तांकां बेला मुखांतर भायर हाडचें, तांच्या कुटुंबाक भेट दिवची, तशेंच भुरग्यांक शिकप दिवचें. जैलांतल्यान भायर आयिल्ल्या वेळार तांकां कामाक काम करून दिवचें. ते आस्पत्रेक एडमीट जाल्ल्या वेळार थंय भेट दिवची. तशेंच कॅम्पा जैला भितर वचून तांकां तवळ भेट करची. मात्र न्ही स्व उद्यम करूंक तांकां थंयसर अवकाश करून दिवचो. लायक हेअर बँडां करची, तशेंच पेपर कॅरी बॅगां तयार करची. असली जायती सेवा अपुरबायेचे मिसांव ह्या प्रिझन मिनिस्ट्री मुखांतर चलते आसा. आनी आज त्या मिनिस्ट्रीचो पात्रोन सांत मॅक्सिमिलियन कॉल्बे हाचें फेस्त आमी आचरण करता. ह्या स्वयंसेवका पासत तुमच्या मागण्यांत तुमी उडास दवरा. आनी आज सांजेर 6 वरार बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आमचे मंगळूरचे गवळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पॉल सोल्डाना फेस्ताचें मीस भेटयतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाकी आमी स्वागत म्हणटा. भोवन आनी भयणीनो, फाल्यांच्या दिसा आमी भारताचो स्वतंत्रोत्सव तशेंच मोरयेचें स्वर्गावरण ही 2 संभ्रम आमी चलयता. बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर एकच मीस आसतलें सकाळींच्या 7:30 वरार. फेस्ताचें मीस सकाळींच्या 7:30 वरार. आनी त्या उपरांत बावटो उबारचें कार्यक्रम आसतले. आनी ह्या बावटो उबोवच्या मोठव्या कार्यक्रमाक कुमारी रेमोना इवेट पिरेरा मुखेल सैरी जावन आसतली. तिचे विशयी तुमकां कळीत आसा. फाटल्या दिसांनी 170 गंटे भरतनाट्य डान्स करून एक वर्ल्ड रेकॉर्ड तिणें रचलेलो आसा. तिका आमी मोठव्यान पुणशेताचे नावें सन्मानी करतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाक आनी ह्या बावटो उबोवच्या कार्याक मोगाचें आपोवणें. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर फ्रँक शर्मा कर्मिलीत, डॅरिल पिंटो काटीपाळ टावन, लॅन्सी जिवानी मुंबय टावन, एन्नी डिसोजा पडील मंगळूर टावन, दिव्या मोनिस मीरा रोड मुंबय टावन, जुवॅन डिकुन्ना कोप्पा चिकमंगळूर टावन, लेनिशा फियोना पिरेरा गुरपूर मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता क्रिस्ता आनी जॉय मेनिनी लॉस वेगस US टावन काजर दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता.